कितें सिक्रेट कितें टोटका बी आसा की तुमकां तुमकां दोन प्रायजां लागेले आसा आमकां सिक्रेट बी आसा जाल्यार आमच्या व्ह्युअर्सांक सांगा की गाडये नंबर 16 आमकां पार्टी खंय मेळटली. 16वे प्रायज आसा हिरो डेस्टिनी बाब दर्शना गांवकर. कॉंग्रेच्युलेशन दर्शना. तर आता आमी 16व्या प्रायज विनरा कडेन उलोवया. सर तुमकां कितें लागला 16वे प्रायज? 16वे प्रायज जे आसा ते हिरो डेस्टिनी लागला. हिरो डेस्टिनी. आनी आज सायडीन हांगा एक कार दवरलेली आसा तेजें कितें? कार म्हटल्यार म्हाका गेल्या वर्सा तांची वन पावती आशिल्ली तागेले पयले ना म्हाका बायक बंद करपाक लागी. गेल्या वर्साचे गाडी म्हाका सोर्ती ज्यो आसा त्यो गोवेश फट्टेन हाणें दिल्ल्यो. तशेंच ह्या वर्सा सो हे फोरूचे फर्स्ट प्रायज तुमचे? फोरूचे फर्स्ट प्रायज आसा तेजो गाडये नंबर 16 आसा आनी ह्या वर्सा 16वे नंबर प्रायज. ओके 16 नंबर तुमकां बायक लागेली आसा. सांगला फुडल्या वर्सा आमी 30 करतले म्हणून. ओके प्रायजा म्हणटकूच ह्या वर्सा 27 नंबर येयल्ले. सो हे 16वे प्रायज तुमकां खंय लागेले तुमी म्हणटा खंयची गांवां? मोल्या. सो मोल्याच्यान तुमी लॉटरी काडलेल्यो. कितल्यो लॉटरी काडलेल्यो? लॉटरी म्हटल्यार जवळ जवळ म्हाका तेणी गोरेशान दिल्ल्यो थोड्यो लॉटरी त्यो सगळ्यो हांवें म्हाकाच दवरिल्ल्यो. हां सो हांव कित्याक विचारता परत कितें सिक्रेट कितें टोटका बी आसा की तुमकां पोरू फर्स्ट प्रायज मेळ्ळें आनी अंदू परत बायक लागली अशें कितें सिक्रेट बी आसा जाल्यार आमच्या व्ह्युअर्सांक सांगा की. तशें सिक्रेट कांय ना. हय देवाच्या कृपेन गणपतीच्या कृपेन आमकां पोरू फर्स्ट प्रायज लागले म्हणल्यार गणपतीचो आशिर्वाद आसा. हय आनी गणपतीच्या रुपान आमकां गौरेश म्हणल्यार गणपतीचो एक गणपतीचें तशें नांव अशें मानलेलें आसा. हय सो फुडल्या वर्सा तुमी काडटले? हय फुडल्या वर्सा ऑब्वियसली ऑलमोस्ट गौरेशाक सांगून दवरला की एवरी इयर 20 बुक्स म्हाका छापले म्हणटकच पयलीं सायडीक काडून दवरपाचे. ओके कितली जावन कित्याक फुडल्या वर्सा म्हाका दिसता दोन दिसांनी तरी सोंपतल्यो. हय रश अंदू रिकॉर्ड ब्रेकिंग तेंच्यान पयलीं हाडून बेगीन कवर केल्ले सगळ्या पयलीं. पूर्व म्हाका दिसता जवळ जवळ 1 म्हयनो लागिल्लो. अंदू म्हाका दिसता एक 12-13 दिसांनी सोंपल्यो. आनी फुडल्या दिसा हांव गणपती कडेन मागता की जश्यो केप्यां जश्यो सोंपता ताचे परस बेगीन सोंपतल्यो. हय अशें म्हाका तरी दिसता. सो तुमकां डिफरन्स कितें दिसता दुसऱ्या मंडळा भितर आनी सावड्डे मंडळा भितर की लॉटरी प्रोसेस कितें नोट केला तुमी? भितर म्हटल्यार आतां एक आमी सपोज सांग्या वयले घेत जाल्यार सांग्यार लायनी रावता 11 जाले म्हटल्यार थंय काबार जाता. आतां म्हाका खबर ना 11 पर्यंत तेंगे 1.5 लाख 2 लाख कश्यो सोंपता त्यो हांव नकळो. आनी तरी पुणून सावड्डे मंडळ आसा तांगेले ओपनली बसता आनी करून लोकांक चान्स दिता तुका जाय तो नंबर घेवपाक सोर्तीचो जाय तो नंबर घेवपाक. पूण तेंगेल्यो आतां कश्यो सोंपता त्यो नकळो. हांव कोणाक ब्लेम करिना पूण एक मनाक अशें दिसतालें की 2 लाख सोर्ती. आतां सांग्यार पळोवपाक गेल्यार दनपारां 11-12 म्हटल्यार सोर्ती सोंपल्यो. हांव वचपाचो आशिल्लो सांग्यार पूण फोन केलो म्हळ्यार कोण म्हणपाक लागलो सोंपल्यो म्हणून. हय आनी मेन म्हटल्यार हेंचें कितें आतां अंदू प्रायजूय बरें आशिल्लें. सोर्तीची रेटूय 300 रुपया आशिल्ली. पोरू ही आशिल्ली ती 250 रुपया रेट आशिल्ली सोर्ती. अंदू तेंच्यांनी प्रायजाय वाडयली आनी 20 प्रायजां केल्या आनी 300 रुपया केल्या. ओके सो गरीब लोक जे आसा तांकां एक बूक सुद्दां काडटलो जाल्यार तांकां एक कोता येता 300 रुपयान. ओके सो तुमकां दोन प्रायजां लागेली आसा आमकां पार्टी खंय मेळटली? पार्टी तुमी सांगपाचें त्या जाग्यार पार्टी दिवया. ओके बरें थँक्यू म्हणया तुमकां आनी बेस्ट ऑफ लक तुमकां दोनूय प्रायजांक. आमचे सावड्डेचे जे महाप्रसाद पावती कुपन डिस्ट्रिब्युटर तेंचे जे मंडळ आसा तांकां हांव थँक्यू म्हणटा. तशेंच पावती कुपनाचे अध्यक्ष प्रसाद गांवकर गौरेश जे आसा तांकांय हांव थँक्यू म्हणटा. ओके सर फुडल्या वर्सा येयात आनी लॉटरी काडात. थँक्यू. बरें थँक्यू.